टायगर ज्या जाग्याचेर आसा रक्षण दवरात ते जंगल म्हणजे समृद्ध आणि श्रीमंत जंगल असता आणि ही श्रीमंती जंगलाची जी आसा न्हय ती सगळी जंगलातल्या सगळ्या झाडांच्या खातीर जंगलातली सगळी ज्यो स्पिसीस असतात व्हरायटी ऑफ स्पिसीस एक आणि दोन न्हू अशी मायक्रो पासून तो मेगा पर्यंतच्यो सगळ्यो आणि ती व्यवस्थित टायगर जो आसा तो सगळो कंट्रोल दवरता सगळ्या हेचेर म्हणजे ओवर ग्रेजिंग जावपाक जायना फॉरेस्टांतले फॉरेस्ट सोंपपाक जायना हेची काळजी आमचो वाग घेता आणि हे आमच्या म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टरान हेचेर तेंचे एक थोडेशें तांकांय बी ब्रिफींग करपाक जाय की टायगराचें म्हत्व कितें हें सांगपाक जाय. टायगर म्हणजे नुसतो टायगर अशें समजून ते वयतात किंवा फॉरेस्ट म्हणजे नुसतें फॉरेस्ट नंबर ऑफ ट्रीज असंख्य झाडां म्हणजे जंगल अशें ते धरतात पण जंगलाचो कन्सेप्ट आनी टायगराचो जंगलाशी संबंध अशें तेंच्या कडेन म्हाका दिसता थोडेशें तांकां ब्रिफींग करपाक जाय. की म्हादई वायल्ड लायफ सेंच्युरी जी आसा ती टायगर रिजर्व करप म्हणून कारण सरकाराच्या दोळ्यार आनी कानार केस आयिल्ले आसा ते केस मातशे सायडीक काडपा खातीर आमी इतलेंच सांगता की टायगर जिंदा है कारण हो एक जो मेसेज जो आसा तो आमी गोवोरमेंटाक तुमच्या थ्रू गोवोरमेंटाक अशें सगळ्या गोंयकारांक आमी पावयता इतल्या खातीरूच की टायगर हो खरो म्हटल्यार रक्षक राखणदार जावन आसा आमचो बायोडायवर्सिटीचो. काल पयर इंटरनॅशनल बायोडायवर्सिटीचो प्रोग्राम जालो तितून सुद्दां आमी मांडलो विशय की टायगर हो जर तुमी स्पिसीसाक सांबाळटा जाल्यार टायगर हो अम्ब्रेला स्पिसीस जावन आसा आणि तो आमचो खरो राखणदार जावन आसा ताका तुमी सांबाळपाची गरज आसा. हे सीएमा कडेन हांव उलयलो परत आमी आमचे आदरणीय मिनिस्टर एनवायरमेंट मिनिस्टर जे आसात तेंचे कडेन उलयले. आयज पर्यावरणवादी आमचे अमृत सिंग बाब आनी तशेंच गांव सर जे आसा ते भोंवता सगळ्या कडेन तेंची कावड घेवन आमी वेगवेगळ्या वाठारांनी वता इतलेंच सांगपा खातीर टायगर रिजर्व करात. म्हादईचो लढो खूब व्हडलो जाल्लो आसा. म्हादई वाटावपा खातीर एक बरें सोल्युशन आमी दिल्लें आसा आमच्या केरकर भाईन ते केरकर भाईचें सोल्युशन घेवन फुडें चल्लेलें आसा. ह्या खातीरूच की फुडल्या पिडयेक उदक म्हणजे कितें तें कळोवंक जाय आमकां जाल्यार फुडली पिडी उदक म्हणून मरतली. आमी जे लिडर जे जावन आसा ते फक्त इलेक्शना पुरते न्ही आमी फुडल्या जनरेशनाक सांबाळपा खातीर जावन आसा. त्या खातीर लिडरशीप इज नॉट फॉर द ओनली फॉर द नेक्स्ट इलेक्शन लिडरशीप इज फॉर द नेक्स्ट जनरेशन. हांव हें प्रत्येक आमदाराक सांगूंक सोदतां फुडल्या जनरेशनचा विचार करात तुमची कितें आसा तें थंयच दवरात तुमचो फायदो बिदो म्हणटा तो दवरात कारण गोवा स्टेटीक जे जाय लोकांक जे जाय फुडल्या पिडयेक जे जाय ते करून दाखयात कारण टायगर हो इतले एडवांटेज आमकां जे दिता ते एडवांटेज खरें म्हटल्यार आमी पळोवचें पडटलें आनी सरकारा कडेन हांव विनवणी करता आनी पांये पडटा की हो जाता इतलो बेगीन तुमी टायगर रिजर्व करचो. जो आयज तीस वाटेन चोट्या पेरने टू म्हापसा टू बिचोली येयले आनी आमी सगल्यांक अवेरनेस करता की हे रेजोल्युशन घेवचें आनी गोवोरमेंटाक धाडचें म्हणून त्या रेजोल्युशनाचेर आमकां आतां जायते रेजोल्युशन येयल्या. काल लेगून हांव 2-3 पंचायतींनी भोंवलां ग्रामसभा घेतल्या पळय तितून आनी तेणी सगल्यांनी रेजोल्युशन घेतलेलें कडेन आहा आनी ते आमकां ह्या 2 दिसांनी मेवतले. सो 30 वाडीचे हे पेडणेचे हे बार्देस तालुकाचे आमकां सगळे मेवल्ले कडेन आहा. आयज आमी बिचोले तालुकान आमी भितर सरलेले कडेन आहा. तसोच हांव अपेक्षा करता की आमकां हेंचोय आमकां सहकार मेवतलो आनी ते आमच्या बराबरी रावतलेत म्हणून. जी म्हादय सांबाळपाक आमचो टायगर नोटिफायड टायगर रिजर्व करपाक हें म्हत्वाचें आनी हें कोत्तलेत म्हणून हांव ह्या फॉरेस्ट मिनिस्टराकूय सांगता जी फायल 22 लेगून ती फायल ताणें दवरल्या दामून ती ताणें उक्ती करची आनी दर एकट्याक वचचें आनी टायगर रिजर्व करून सोडटा. हे जंगल जे आहा प्रोटेक्ट करपाक लागून टायगर हो इम्पॉर्टंट घटक आसा आनी हे टायगर जे आसा तशें सरान सांगलें की तेजे कितले ग्रेजिंग लँड आसा आनी कितें आसा तेजेर ते खावपी जे तेजे जे आसा तेंचेर कंट्रोल दिवपाचें काम करता. आयज हे जर आमकां सेव करपाक जाय किंवा आमची म्हादई तेच्या फाटल्यान म्हादईचो बी तितून हें आसा आसपाव आनी म्हादईचें प्रोटेक्ट जावपाक जाय म्हादई आमची सुरक्षीत उरपाक जाय जाल्यार आयज गरज आहा की टायगर सुद्दां प्रोटेक्ट उरपाक जाय आनी तो प्रोटेक्ट जर उरतलो जाल्यार ताका आयज आमकां टायगर प्रकल्प जो आसा आमचे म्हादई हेतूंतले क्षेत्र जे आहा जे सेंच्युरी आसा ते कन्वर्टेड हे करून आमकां रिजर्व हे करपाक जाय टायगर रिजर्व करपाची गरज आसा.